देव बरो दीस दिव हांव कॉनी मिनेजीस आयज हांव आमच्या गोंयच्या एक वेरी इम्पॉर्टंट टॉपिकाचेर उलोवंक सोदतां सांगपाचें म्हणल्यार इतलेंच की आमच्या मदें आयज एक वोट ना जावन आमचो जायतो फायदो आमच्या MLA जावं या जे आमच्या गोवर्मेंटांत आसा ताणें घेतलेलो आसा म्हाका इतलेंच सांगपाक जाय की आमी गोंयकारांनी एक जावन आमचें गोंय सांबाळूंक जाय आयज आमच्यो जमिनी आमचे जॉब आमचे तुमकां आनी सांगपाची गरज ना जें गोंयांत आमकां जाय मेळपाचें आसलें तें आयज आमकां मेळना कोणूय भायलो लोक येता आनी आमचें तें घेवन वता तर हें पळोवन आमचे थोडे यूथ हे आमच्या गोंयकारांक मेळपाक जाय म्हूण भायर सरले तेतूं मदें एक पंगड म्हणल्यार आरजी हो पंगड मनोज परब हांणी कांय युथांक घेवन स्टार्ट केलो तांणी थकोस घेवन सगळे RTI बी घालून आमच्या गोंयांत कितें वायट चल्लां कोणें वायट केलां हें सोदून काडून गांवां गांवांनी भोंवन हाचे जागृताय केली आनी लोकांक सांगून दिलें की आमचें गोंय कशे भाशेन विकलां तें आनी आमकां जे गोवर्मेंटाचें फंक्शनींग हें कांयच खबर नासली तेंवूय तेणें आमकां शिकोवन दिलें सांगपाचें म्हणल्यार म्हाका हेंच सांगपाक जाय की हो मनीस जो गांवां गांवांनी वचोन सगळ्यांक आमकां जागृताय हाडून जे जागृत केले आयज आमी ताचेच फाटीक लागल्यात म्हाका इतलेंच सांगपाक जाय की आमी आयज आमचे MLA जे आमी निवडून हाडल्यात तांकां क्वेश्चन करिनासतना फक्त मनोजाकूच कित्याक टार्गेट करतात ते म्हाका आनी एक क्वेश्चन विचारपाचो म्हणल्यार जे आरजी आमचे जो पंगड आसा तांणी एक पोगो बील हें ड्राफ्ट केल्लें तें 40 आमदारांक दिल्लें आयज पासून आमी कित्याक वचून आमच्या MLA विचारूंक ना की तांणी तें बील कित्याक असेंब्लीन घालूंक ना काय म्हूण आतां आरजीचो एक MLA विरेश बोरकर हो निवडून आयला आनी तांणी हें बील आमच्या असेंब्लीन घातलां आनी आजुनूय तें पास करूंक तांणी तें फ्लोरार हाडूंक ना आमकां लोकांक तांणी तातूंत कितें अनकॉन्स्टिट्युशनल आसा तें सांगून दिवचें आनी तातूंत फावो त्यो चेंजीस करून हें बील मुखार व्हरचें म्हूण हांव तांचे लागीं मागतां दुसरें म्हणल्यार आमकां परतून एक आयकपाक येता आनी म्हजें काळीज स्पेशली म्हाका पर्सनली भरपूर दूख जाता जेन्ना मनोज हाका एवरी टायम ट्रोल करतात पयलीं ताचे नांवाक लागून मनोज तुकाराम परब हाका लागून ताका घांटी म्हणलो तांणी बर्थ सर्टिफिकेट दिली तेन्ना ताका सेकेंडली तो एक BJP फंडेड या RSS हें ते म्हणपाक लागले ताणें सांगलें तुमी आपणाक प्रूव करात की आपूण एक RSS म्हूण आपूण ही आरजीच बंद करता म्हूण तेंय जावंक ना तर हांव फायनली इतलेंच मागपाक सोदतां की तुमचे लागीं पुरावे ना या प्रूफ ना जाल्यार परतून ताचे फाटीक वचोनाक जावं कित्याक तो आमच्या गोंयच्या पासत आनी गोंयकारां पासत झगडटा हें आयज तो कितें करता तें ताका एकल्याकूच मेळचें ना ताच्या घरांत ताका एकल्याकूच कोण तें दिवपाक ना हें बील जर पास जालें आमचे भुरग्यांच्या भुरग्यांक पासून हें फायद्याक पडपाचें आसा तर हांव इतलेंच मागतलो आसलो की आमी आमचेच पांयार कुराडी मारून घेवची न्हू इतलें सांगून हांव देव बरें करूं म्हणटा.